प्रिझमाची डिमांड आसा तशें एलिक्यूजूय आसा आनी आमी एक इम्पॉर्टंट जो कॉलिंग एटेंशन हांवें मूव केल्लो आसा आमी स्पिकरा कडेन मागलेलो आसा की हो घेवचो म्हणून. तो म्हणजे तुमी पळयला आसतले डेंजरस ट्रीज आयज रस्त्याचे धडेक खुबशीं झाडां आसा आनी तेंची ब्रांचीस जी आसा जावं झाडां पडून अपघात जाता. आतां एक परचीत गजाल तुमी पळया एक इन्सिडंट जालो तितून पिड्यार एक चेडूं पिड्यार जालें. सो अशें जावपाक जायना ताका लागून आमी ते डिस्कशनाक आयज घातलेले आसा कॉलिंग एटेंशन मूव केल्लो आसा. सो स्पिकराचेर आतां डिपेंड आसा की तो कॉलिंग एटेंशन घेतलो काय म्हणून. पण म्हाका दिसता हें डिस्कशन खूब गरजेचें आसा कित्याक ऑल ओवर गोवा आतां अशीच घडमुकी घडटा की प्रायवेट आनी गव्हर्मेंट लँडार खुबश्यो झाडां जीं आसा तीं बँड जाल्लीं आसा आनी पावसान आतां तुमी पळयला सगळी माती जी आसा ती सामकी फुसफुसल्या. सो केन्ना कितें जाय सांगूं शकना. सो ताका लागून आमी एक डिस्कशनाक मागला की कॉलिंग एटेंशन घेवचो म्हणून. ओके विरेश बाब, बांबोळी जे अंडरपास उदक साचता न्हू तेजी कितें कंडिशन? बांबोळी अंडरपासाचे जे आसा ते आमी ऑलरेडी डिस्कशन करून सीएमाकूय सांगलेले पीडब्ल्यू मिनिस्ट्री तेंचे कडेन आसा. सो पी सी कडेन डिस्कशन जाल्लें जो ई आसा एक्झिक्युटीव इंजिनियर तेंचे कडेन डिस्कशन जाल्लें आनी तेंच्यानी सांगलेलें की नॅशनल हायवेजाचे अंडर आमी ते घेतले म्हणून. म्हाका अजून पर्यंत तेंचे कांयच मिन्स नॅशनल हायवेजाचे घेतला म्हणून अजून पर्यंत नोटिफिकेशन कांयच येयल्लें ना. आनी आतां सद्याक तरी जी एस आय डी सी थ्रू ते पंपींग करता. पंपींग करून म्हाका तरी दिसना की ते सोल्युशन कशें तेचें कितें तरी एक टोर सोल्युशन येवपाक जाय. पूण खंय ना खंय आयज तुमी पळयता सर्वीस रोडी तो उदक भरता हेजेरूय आमी सांगलेलें की खंय ना खंय तो एन्टायर हायटनींग दिवपाक जाय म्हणून. मग तेंच्यांनी ते करूं ना आनी आतां तुमी पळयता परिणाम कितें जाल्लो आसा तो आनी पावसभर कितलेंय उदक काडलें तरी पूण तो उदक जें आसा तें भरत रावतलें आनी उदक भरोन जो रोडाक म्हणल्यार ट्रॅफीक आसा तो ट्रॅफीक फ्लो बंद जाता आनी मागीर सकयल्यान अंडरपासाच्यान वयचें पडटा लोकांक रिवर्स मारचें पडटा. सो हें जावपाक जायना आनी हेजी जी जबाबदारी आसा ही पी डब्ल्यू डी मिनिस्टरान घेवपाक जाय. पळय इन्स्पेक्शन जातकूच सर्टन एरियाज क्लीन केल्ल्यो सर्टन एरियाजाचे उदकूय काडलेले पंपींग स्टेशन जे आसा ते चालू केल्ले. पण मेन जो विशय आसलो तो सर्वीस रोडाचो. आतां सर्वीस रोड म्हटल्यार कितें आसा तुमी पळयता आसतलो फ्रॉम हांगासायडच्यान जेन्ना आमी येता हे सायडीच्यान फुडें सरले दुसरे सायडीन जेन्ना सांताक्रूज सायडीन वयता तो सर्वीस रोड जी एम सी कडलो त्या सर्वीस रोडार उदक भरता. ताका लागून सांगलेलें आमी हायटनींग दिवचें म्हणून. तें म्हणून पायपींग सिस्टम घालता आनी क्रॉसींग करता तेंय जावं ना आनी हायटनींगूय दिवना. फक्त ड्रेनेज आसा ती क्लीन केली. ड्रेनेज क्लीन करून तेचें सोल्युशन जायना की ड्रेनेजूच रॉंग बांदल्या. ते फॉल्टी इंजिनियरींग म्हणटा पळय ती हांगा दिसून येता आनी खंय ना खंय तें सोल्युशन जें आसा तें हाडपाक जाय आसलें. बट तें आजून पर्यंत कांयच हाडूंक ना. थँक्यू.